हातूंत पळयता की गोंयांत व्हडली व्हडली फॅक्टरी ज्यो आसात ह्यो गोंयांत येवपा लागले कडेन आसा आनी गोंयांत कितलीशी फॅक्टरी हांगा तयार जाल्ले कडेन आसा। त्याच बरोबर हांगा व्हडली डॉक आसात, हे डॉकूय हांगा तयार जाल्ले कडेन आसात आनी ह्या डॉकांत जायते जाणांक कामूय मेळ्ळे कडेन आसा। पूण काम एक वटेन मेळ्ळा, पूण तांकां सेक्युरिटी कितें आसा, सेफ्टी कितें आसा हो सद्या प्रश्न निर्माण जाल्ले कडेन आसा। लास्ट टायम तुमी पळयला विजय मरिना जे हितून ब्लास्ट जाल्लो लोटले हांगा तेन्ना कितें जालें तूं पळयता, 5 जाण डेथ जाले कडेन आसा आनी एकटो जो आसा हो आजुनूय गॅसाचेर आसा म्हणून तसो आसा। असोच करून इन्सिडेंट जो आसा हो यार्ड आसा, डॉक आसा, ह्या डॉकांक जाले कडेन आसा इन्सिडेंट। तो म्हणले जाल्यार त्या डॉकांक एकटो काम करतालो लेबर जो आसा हो वेल्डिंगाचें काम करतालो, तो खंय तरी सेफ्टी नासले कारणान वयल्यान पडलो आनी ऑन द स्पॉट एक्सपायर्ड जाला। मायनार कुठतरी पुलिसांनी रोखडोच वचून थंय पंचनाम केलो आनी तेजी बॉडी जी आसा ही मडगांवचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे आसात हितून दवरले कडेन आसा।